आत्मीक दोळे आम्ही उक्ते करूया. संसारातल्या मनुष्याने जेजूक अनेकी गर्दनाच्या गोट्यान दवरला. संसाराच्या जायत्या मनशांक जेजू अनेकी पोरणांत आसा, ताका निकेप येला. संसारातल्या जायत्या मनशांक जेजू अनेकी कुरसार उमखळोन आसा,
पण तुका आणि म्हाका आमकां हें सत कळीत जालां. जेजो जिवन जावन आत्म्या रुपार तुज्या मदीं आमच्या कळ जावन येवन भिडार करून आसा. देखून आज काळ जावन म्हज्या मनांत म्हज्या चिंतनान म्हज्या उतरांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या वावरांत म्हज्या जिनयेंत म्हज्या गरजांत म्हज्या म्हज्या सवेन जेजू सदांच आसा म्हणलें सत आमी मानून घेतलां. तें सत परत आमचें तें जिवें आसा म्हणून परत आमकांच आमी उगडासा काडया. म्हजो जेजू म्हज्या मनांत म्हज्या काळजांत म्हज्या कुडींत म्हज्या आत्म्यान म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या वावरांत म्हज्या जिनयेंत म्हज्या पयनार म्हज्या गरजांत म्हजे सवें आसा. आनी त्या दाळा मात्र हांवें तुवें आमी जिवीत जोडून जियेवंक आमी शकता. देखून परत एक पावटी कोणें ताका खाण भायर दवरला तर कोणें ताका खाण खुर्सार उमकाळयला तर कोणें ताका परतो निखेपेला तर कोणें ताका वचून त्या गर्दांच्या गोठ्यांत दवरला जाल्यार त्या जेजूक आमच्या आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यांत कुटुंबांत वावरांत जिनयेंत गरजांत परत ताका येवकार मागी आनी गव्या काळजांत म्हज्या मनांत म्हज्या ये जेजू राव जेजू सदांच तूं म्हाका पाव जेजू म्हणून आमच्या आमच्या जाग्यार आमी बसया आनी दोळे दांपून आमच्या जेजूक आमचो कन घेवया आनी गाविया. Jesus,
आज तुका देवान रचला, मादने तानेंच तुका विंचला, तानेंच तुका आनी म्हाका आमकां पोसला, राखला आनी सांबाळला. हें सत आमी मानून घेता तर आमी देवाचीं खरीं भुरगीं, आमी ताच्या हातांत आसा म्हणलें तें सत तूं आनी हांव आमी मानून घेता वय तर तो आमकां राखता आनी सांबाळटा आनी चलयता. देखून तुज्या जिनेचें समर्पण तुवें करूंक ना तर आज ह्या घडये खर जेजू संपूर्ण तरान कशें हान्नान सामुएलेक समर्पीत केलो तशें जीन भोर सरस्पराक तो समर्पीत जालो आनी सरस्पराच्या सेवे खातीर तो समर्पीत जालो. आज म्हाका हांव ताका समर्पण करता म्हणून ताच्या सेवे खातीर हांव म्हाका समर्पिता म्हणून तुकाच तूं जेजूक भेटय आनी पळय तूं ताजो जाताना तो तुजो जाता आनी तूं ताज्या हातान तुकाच दवरताना तो तुका राखता आनी सांबाळटा आनी चलयता. जेजून म्हणा म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात, म्हज्या शेळयांक हांव पोसतां, कितेंच म्हणून हें जावचें ना. तुका आसतें सुम्याच्या हातांत घालाय तर तो तुजो जाता. बरो गवळी, नीज गवळी, एकच गवळी, श्रेश्ठ गवळी, खरो गवळी, आनी तुका तो पोसता, पासव सरव दिवन, नितळ उदक दिवन, आनी तूं किच्छीत दुबाव ना. देखून बोलप्या फाटल्यान वसनाकात. बोलपे शेळ्यांक ग्रासितात. देखून ह्या संवसारांतल्या जायत्या बोलप्या आनी तुका म्हाका आमकां ग्रासलां दळस तुमी जाणात, पूण जेन्ना आमी आमकां ससुम्याच्या हातान घालें ताणें आमकां राखलां, ताणें आमकां पोसलां, ताणें आमकां सांबाळलां. देखून आज तुका एक देणे जावन तुज्या आवय बापाय मुखांत सरस्पुरा देवान तुका आनी म्हाका आमकां अस्तित्वा काडला. संसाराच्या स्थापने आदींच क्रिस्त थंय तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विंचला. देखून आमच्या आवय बापायनी आमकां विंचूंक ना, तांकां विंचची एक अवकाश ना. खंयच्याच आवय किंवा बापायक आपल्या भुरग्यांक विंचूंक साथ दिसना. ह्या आपल्या भुरग्यांक ज्या आवय बापायक विंचूंक की साथ दिसना. देखून देवाचें उतार सांगता, भुरगीं सरस्पराचें देणें, कुशीचें फळ ताचें दान, उत्तम देणें सर्गीतावन तें येता आनी बापातावन तें येता. त्या बापा तें बदलवना, बदलवण्याची सावळी लेगून ना म्हणटा देवाचें उतार. देखून तूं आनी हांव आमी हर एकलीं बापाचें देणें आमच्या आवय बापायक देवान दिल्लें, तांच्या हातान घाल्लें. जशें हान्नान पानो सोडयता पर्यंत मात्र सामुएलची जतन घेतली आनी उपरांत सामुएलीक तिणें सरस्पराच्या ताब्यांत केलो. सरस्पराक तिणें आपल्या पुता सामुएलाक समर्पीत केलो. देखून हांवें आनी तुवें आज कोणाच्या गोस्तार जिवचें न्हय, कोणाकी भर जावन वजन जावन जिवचें न्हय. आज आमकांच आमी सरस्पराच्या हातान घालून जिवचें आनी पळय तुजें जिवीत जाता हाळू, मात्र न्ही तुजें जिवीत जाता बरें आनी नितीन सतान आनी तशेंच मोगान भरलेलें. देखून करया आमी परत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवेताचें समर्पण जेजूक आनी ताच्या सेवेक म्हणून समर्पिता हांव, समर्पिता हांव तुज्या सेवेंत मुझे जीवित है. समर्पिता हांव, समर्पिता हांव जीजू.
समर्पिता हूँ तुझा सेवित मुझे जीवित तुझा सेवित मुझे जीवित Thank you.
सुनो माफा खल तो कर खुशी तुझे पाड़ो माटी तुझा सोलो माफा खल तो कर माफा खल तो कर समर्पिता हूँ जीजू समर्पिता हूँ समर्पिता हूँ जीजू समर्पिता हूँ तुझा करंस जेजू तक वळखल्ल्या तक सत मानतल्या तक स्वीकार केल्ल्या हर एकल्याच्या कळजन मौनांत कुडींत आत्म्यांत कुटुंबांत वावरांत तांचे सांगात रावूंक कशी व्हरता देखून तुजे सवें सदां काळांव आसा म्हण ताणें बसयलां आनी हांव संवसाच्या अखेर पर्यंत तुमचे सवें आसतलो म्हणालो जेजू आपल्या शिसांक हांव आसा तुजे सवें म्हणालो सरस्पो देव मैजे जो आसा तसो हांव भियेनाका जो आसा तसो हांव म्हणल्या सरस्परान दाविदाक सांगात दिलो आनी हर एका झुजांत देव झुजलो आनी ताका जैत जोण दिलो कोणे सरस्पराक स्विकार केला तांचे पक्षीन सरस्प झुजता मैजेक सरस्परा म्हळ्यार तूं शांत राव आ सरस्पर कसलें विज्ञता असरें हांव जपां करतलो म्हणलें तूं तुज्या दोळ्यांनी देखतलोय म्हणालो सरस्पर ताका तुमी शांत रावा सरस्पर तुमच्या पक्षान झुजतलो देखून आज खरेंच तुजे ते सरस्पर देव जो आसा तसो हांव म्हळ्ळें बिडार करनासा तर तो तुज्या पक्षान झुजता तुवें शांत रावल्यार पुरो हांवें ह्या तुवें आमी कांयच करची गरज ना पवित्र पुस्तकान जायते कडेन सांगलां तुमी शांत रावा फारीक पोवन घेवंक म्हाका सोडा नश्ट्यांक दुस्पाटावंक म्हाका सोडा दुस्मानांक धांवडोवंक म्हाका सोडा वायरीचो फाडाव करूंक म्हाका सोडा म्हणटा सरस्पर दे पूण आज जायत्यांनी सरस्पराक वळखनासतना कितें केलां सरस्परान करचीं सर कामां ताणें आपणाचेर आपल्या माथ्यार दवरून बसल्यान देखून सुमोनी सलवाला पूण सरस्पर वळखल्लो दावीद रे तशें म्हणना सरस्पर म्हजें बोळ सरस्पर म्हजो आसरो सरस्पर म्हजें कोटें सरस्पर म्हजो बुरूस सरस्पर म्हजी बुनयाद आजसलीं चिंतना तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत उपजा जाय सरस्पर म्हजो आसरो सरस्पर म्हजें बोळ सरस्पर म्हजें कोटें सरस्पर म्हजें बुरूस देखून सांग पावलें म्हणालो न्ही गी कोण तो म्हाका ह्या जेजूच्या मोगा तावन विंगड करूंक शकात कोणूच सोंसो ना म्हणालो आपाय जावं शिपाय जावं तालवार जावं मरण जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेच्या मोगा तावन म्हाका विंगड करूंक सोंसो ना म्हणालो तो तितून पर्यंत जेजूच्या एक वटान तो आसलो जेजू घट धरन तो जियेतालो सोम्या सोय म्हाका कुरसायला देखून जियेता तो हांव न्ही ख्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणालो आज तेंस उतार तुज्या म्हज्या आमच्या तोंडांत येसी
आणि त्याच पावलान परत सांगला ह्या पडा कोणूच म्हाका कांयच वायट करूं सोकचो ना कित्याक ताज्या गायां वरवीं ताणें म्हाका गूण केला मात्र न्ही सरसपण म्हज्या पक्षांत आसा देखून तसो म्हाका सांबाळतालो तो जेज तुजे सय म्हजे सय आमचे सय आसा म्हणलें ते सत हरी एक घडी म्हणल्यार बरें आमच्या उगडा आसा की आमी हाडया आनी हरये पोटी आमी तसलीं गायना गायन कर्न आमच्या सवे जेजू आसा हांव जियेता देखून तुमी जियेतलें हांव तुमकां अनादाबरी सांडून घालचो ना आवय सांडीत बापय सांडी हांव तुमकां सांडचो ना तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळवेचेर हांव बरयलां म्हज्या दोळ्या मुखार तें केतनाय आसा देखून तूं म्हज्या उगडासांत आसाय मात्र तूं म्हज्या मुखार आसाय दावेदानी सरस्परा सदांच ताज्या दोळ्या मुखार दवरलो म्हणटा देवाच्यो तशेंच तूं आनी हांवूय हांव आसा म्हणल्यार सरस्परा देवाक न्ही संवसारान दवरलेल्या बरी खंयी वर्सा गे पोटी कशें एल्कान आपले पेनिनाक आनी भुरग्यांक आनी येवन गेलो वार्शीक परबेक ह्या जुजे आनी मरी 12 वर्सांच्या भुरग्या जेजूक आनी येवन गेली वर्सान वर्स ती वेतली कायदो पाळूंक तशें तुजें म्हजें आमचें जिवीत जावंक न्हू हरये घडी तुजे सवें जेजू आनी जेजू सवें तूं आमकां विंगड करून कोणूच सोकसो ना म्हणलें चिंताप तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आमी दवरी जय आनी तेंचो चिंताप दवरी आनी गाविया मेरे प्रभू मेरे खुदा बस झावो तुम मेरे दिल में सदा
सो आशीष स्वर्ग से तुम पावन करो तुम मेरा जीवन बरसाओ आशीष स्वर्ग से तुम पावन करो तुम मेरा जीवन प्रभु मेरा तू है महा ईश्वर तुम हो सर्वशक्तिमान जंतुकान म्हाका आमकां आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडयेत हांव ह्या घडये पर्यंत राखला आनी सांबाळला जायत्यांक आमकां आमची प्राय मात्र दिसता जायत्यांक आमच्या कुडीची वाडावळ मात्र आमच्या दोळ्यां मुखार दिसता पूण आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या त्या घडयेत हांव हर एक घडी हर एक सेकंड हर एक मिनट हर एक वर हर एक दीस हर एक हप्तो हर एक म्हयनो हर एक वर्स तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांतली कितली वर्सां सांपलीं देवान तुका आनी म्हाका आमकां हर एक घडये राखून सांबाळलेला आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडयेत हांव आज ही घडी पर्यंत तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीसो ताणें मतीसो काळजासो अत्म्यासो ताणें पोस केला कुडीक जाय परतें खाण जेवण पिवन नेसान ताणें दिलां मनाक शांती समाधान ताणें दिल्या काळजां संतोश उल्लास मोग मायपा शांती ताणें दिल्या आनी त्या अत्म्याची घटाय जावन ते उतार ताणें आमकां दिला पातकां वरवीं आमी कुरपा वगडयलेल्या वेळार ताज्या अमूल्य रक्तान ताणें धुवन नितळ करून आमची पातकां भुकसून आमकां परत ताणें जिवीत दिलां आस
परत तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें भुरगीं जावचें भग ताणें सोण दिलां. संवसारान आमकां जेजू तावन मेकळें केल्लें. हो संवसार तुका आनी म्हाका आमकां देवा तावन विंगड करता, पयस करता, मात्र न्ही देवाक आनी आमकां तो एकामेका वळखान अशें करता. कित्याक ह्या संवसाचो अधिपती म्हणजे देंवसार सैतान सर वायटाचें मूळ तो सगळ्या संवसाराक आड वाटेक व्हरता. पूण आसत जनां जावन देवाचीं भुरगीं जावन देवाच्या घराण्याचे सांदे जावन आमकां ताणें विंगड केलां. न्ही संवसारचे साला धारूंक मगर आमच्या जिनेचें वय समर्पण करूंक एक जिवें बलिदान जावन ताका भेटूंक आनी जिनभर सामुएला बरी ताची सेवा करूं, जिनभर जुआ बाप्तिस्ता बरी ताची वाट तयार करूं, जिनभर झेज बरी आमकां कुरपेंत वाडोवन जानवायेन तशेंच कुरपेन आनी प्रायान वाडटा वाडटना चड आनी चड देवाच्या सरक्याचें आनी सुरपायचें जावन जियोंक. देखून आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडये तावन ही घडये पर्यंत जेजून केल्ले सर ती विजमेता सर्यांत भोंवता महान कृत्यां परत आमच्या उगडास घडयां आनी ताजो मोग कितलो तुजे ते म्हजे ते आमचे ते म्हणलें आमी परत त्या मोगा विशयांत समजून जोडया. त्या मोगाचो उगडास काडया. ताणें ताजो तुजो आनी म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी ताजो मोग ताणें आमकां दाखयल्ल्या बरी आमचो मोग ताका दाखोवंक आमी खुशी वरया आनी गाबया. जेजो मोग तुजो वर्णूंक सकाना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना. जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. तुजास हातांनी म्हाका वागयलाय, तुज्या स्वरूपाये म्हाका सोबयलाय, तुज्यास हातांनी म्हाका वागयलाय, तुज्या स्वरूपाये म्हाका सोबयलाय, तुज्यास हातांनी म्हाका वागयलाय, तुज्या स्वरूपाये म्हाका सोबयलाय, सो
जिजो मोग तुझो वर्णम सखाना जिजो मोग तुझो वर्णम सखाना कितलो मोग तुझो विस्रंग सखाना कितलो मोग तुझो विस्रंग सखाना जिजो मोग तुझो वर्णम सखाना जिजो मोग तुझो वर्णम देवान तुझो मुझो आमचो मोग केला देखुनच तुकाने म्हाका आमकां आपणाची भुरगीं म्हणून ताणें लेखलां खरेंच आमी देवाचीं भुरगीं म्हणून आज आमी आयकले कित्याक जेजू ते बापान आमकां स्विकार केला कोण बापाक सत मानता आनी बापान दाडलेल्याक सत मानता तो ससान जिवीत जोडटा म्हणटा देवाचे उतार तें ससान जिवीत हें बापान दाडलेल्या ताज्या पुताक आमी सत मानचे आनी खरेंच आमी सत मानता बापान दाडलेलो तो ताजो पूत जेजू तुजो म्हजो समी म्हणून सोडवणदार म्हणून आमी सगळ्या काळजान मना सोक्तन आत्म्यान ताका स्विकार केला वयतर आमी बापाची भुरगीं ह्या संवसारांत आसतनाच बापाक वळखल्ले आमी निजायकी भागी फुडें आमी कितें जातलें म्हणून आमी नेनांव पूण आज आमी आयकल्या प्रमाणे बापाक आमी रूप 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 पळयतल्या म्हणटा देवाचे उतार देखून आज तुज्यान म्हजे आमचे अंतस्कर आमकां सांगता केले सर गुणे हांव जेजून बक्षिल्यात आनी आमकां ताणें स्विकार केला आनी आतां आमी जेचे उपादेस पाळूंक खुशी व्हरता देखून कोण
ताचे उपादेस पाळटा तांचे थंय जिजू येवन बिडार करता म्हणटा देवाचे उतर. खरें देवाचे उतर आमी स्विकार करता, ते आमी पाळता, ताचे उपादेस आमी पाळून एकामेकां समी मोग करता तर जेजू आमचे थंय येवन बिडार करता. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या जिनेच्या पयनार हर एका घडये हर एका वेळार हर एका काळार हर एका जाग्यार जेजू तुका सांगात दिता. तो तुका राखता, तो तुका सांबाळटा, तो तुका सोडयता, तो तुजो म्हजो आमचो मोग करता. देखून आमचे थंय येवन तो बिडार करता, मात्र न्ही आमकां ताज्या कुरपेन तो भरता. देखून ह्या घडये आमी जेजू मुखार उबे रावया, वस्स भावार्थ घेवन जिनेच्या पयनार समया म्हजो खरो मोग तूं, जिनेच्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. पैणार सोम्या म्हजो गोरो मोग तूं, जिनेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. जिनेच्या पैणार सोम्या म्हजो गोरो मोग तूं, जिनेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. जिनेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं, जिनेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. जिनेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं, जिनेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. म्हजो खेळाय, जी म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका खेळाय, सोमी म्हजो जालाय. मोग म्हजो खेळाय, जी म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका खेळाय, सोमी म्हजो जालाय. जिनेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं, जिनेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. जिनेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं, जिनेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. विंसून म्हाका काडलाय, कुर्मीन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, विडार तुजी केलाय. विंसून म्हाका काडलाय, कुर्मीन म्हाका भरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, विडार तुजी केलाय. जिनेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं, जिनेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. जिनेच्या पयणार सोम्या म्हजो बरो मोग तूं, जिनेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. जिनेच्या पयणार सोम्या म्हजो
आमचे समर्पण आमी जेजूक ह्या घडये करया. सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान आस्तावन ताजो खऱ्या निजा सुमी आज सोडवंदर आसो. तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत वरण कुसार मरून आज पुनर्जीवन जावन आमच्या हरेकल्याच्या काळजान दिवन बिडार कन सदांच आमकां सांगात दिवच्या मजतदार आसो. पाराकलीत आसो जिनेस सांगात आसो आमी मोग करता मात्र न्ही ताजो सांगात आपणावन ह्या घडये तावन देवाचें भुरगीं जावन बरें आदारूंक आमी करपा मागया. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर हांगासर येवन देवाचे उतार आयकून जेजूक वळखल्ल्यांचेर आनी येवन खुशी वरतल्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वसून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वाट उपकार येया तुमी गाया तुमी सुम्याची स्तुती करा तुमी. येया तुमी गाया तुमी सुम्याची स्तुती करा तुमी. सुम्या कमी अर्गा दिव्या सुम्याची आमी स्तुति करा तुम्ही. येया तुम्ही गाया तुम्ही सुम्याची स्तुति करा तुम्ही. सुम्या नमका जीवी दिला सुम्या नमका बाचाव केला. सुम्या नमका जीवी दिला सुम्या नमका बाचाव केला. येया तुम्ही गाया तुम्ही स्तुति करा तुम्ही. येया तुम्ही गाया तुम्ही सुम्याची स्तुति.